कशी आसता तेमी सगळी? आय होप तेमी सगळी बरी आसतली. आनी आतां न्ही आमी असळणा वयतात. असळणा सांगोड आसा, सो तुमकां दाखयता हांव असळणा वयतकीर कसो जाता तो सांगोड. चला तर. आनी पावस खूब आसा, पावस पडटा, मोठ्ठो पावस आहा. चला तर आमी सांगोडाक या. आता आम्ही पावली आसा असळणा, सो पळोवंक शकता तुम्ही. सो ते येयले आमी, पण अजून स्टार्ट जावना. कितले म्हणल्यार आसता स्टार्ट जातले? आता जातले, आता भोंवता न्हू ते. वत बीन येयला, पावस ना, वत आसा. सो आमी छत्री फुलून रावल्या. सो आतां पळोवया केन्ना येता ते.
सामके भारे मारतात. सो आता आमी असळणा ब्रिजार आसा, पळोवंक शकता तुमी. आनी हांगा न्ही कितें जालें, वयल्यानसून न्ही सारकें दिश्टी पडटा. सकयल्यान न्हू मातसो टायम लागपाक लागलो, दिश्टी पडना जालें. दिश्टी पडना म्हण तूं एक ह्या सायडीच्यान येता आनी एक त्या सायडीच्यान येता. सो वांगडा दिश्टी पडना जालें सारकें आनी खूब टायम लागपाक लागलो. आनी तो दाखयता, एक ह्या सायडीच्यान येता आनी एक न्ही ह्या सायडीच्यान. सो खूब टायम लागपाक लागलो आनी एक वर जावपाक लागलें येता म्हणल्यार. आनी आजुनूय लोक रावल्यात पळोवपाक की केन्ना येतली, पूण आजून पावूंक ना. आवाज येता पयसुल्ल्यान बट आजून येवंक ना. आनी वत सामकें कसलें मारता पळयात. असळणा ब्रिज आनी एक ह्या सायडीच्यान येतली आनी एक सांगोड ह्या सायडीच्यान येता. सो मातसो टायम लागता येवपाक. आतां कितलो वेळ लागतलो खबर ना, तरी आमी रावल्यात आनी बाबू बेजार जाता. आनी न्ही आतां आवाज जाता, एक येता असो दिसता म्हाका सांगोड. खूब लेट करून येतात ते, एक वरांनी येवंक लागले. आनी पावस न्ही मातसो आतां काळोख जाला. उदळणी सामकें करकरीत म्हणजे मातशें वत आसा पण तितलें वत ना. आतां पळोवया, पावस येयत जाल्यार मातशें थंड दिसता, गरम जाला सारकें. वत मारता आनी गरम जाता. पण हांगा न्ही लोक थोडेशे बायक घेवन येयला, तांकां पळोवपाक मागीर प्रॉब्लम येतली. सो एक कडेन पावस नाकाय सो दिसता. सो आतां येतलो, पळोवया मागीर. खंय पावला ते अजून पावूंक ना. सगळे येयल्ली आसा. पावस येवपाक लागलो, सारको काळो करून आसलो पावस. आनी सगळें काबार जातकीर पावस येयलो आनी बरें जालें. लोक बायक बीन घेवन आसले न्ही, सो ते पुलार खंय रावतले, सो तांकां बरें पडलें. आनी आतां सामको वांगडाच येता पावस. दाखयता खूब येयलो वांगडात आनी सगळे लोक गेले. आतां सो पावस येयलो आनी रोकडो गेलो. मातसो पावस पडलो, म्हणजे हांगा पावस ना, त्या सायडीन पावस आशिल्लो. एक कडेन पडटा तसो पडटा तो. पूण बरें जालें. आमी ते दीस न्ही फर्स्ट सांगोड शिवोले आशिल्लो, सो आमी शिवोले वचपा आशिल्ली. बट पावस न्ही तेन्ना सामको खूब पावस पडलेलो, नॉन स्टॉप पावस आसलो, म्हणून मागीर आमी वचोंक ना. आनी आयज कशें जालें, आमी भायर सरली आनी मागीर पावस येयला. सो आनी थंय पावतकीर पावस कांय नासलो, क्लियर आसलें मळब. आनी मागीर जेन्ना आमी सगळे काबार जाले, भायर सरली, तेन्ना पावस लागलो. सो आयज बरें जालें. आनी ते दीस वचपाक म्हणलें बाबूय बीन बरो नाशिल्लो, मातशी थंडी आसली ताका, सो आमी वचोंक ना. सो आयज बरें जालें आनी आतां आमी घरा वयता.
सो आतां आमी जस्ट पावल्ली आसा घरा कडेन आनी आमी भितर सरले आनी पावस येवपाक लागलो आनी आतां वयता बाबूक वाडटा कित्याक तो भुकेला सो ताका वाडटा आनी हांव म्हाजो व्हिडियो हांगाच एंड करता.